आज पयलीं आमी 4:30 वरांचेर डॉमनीक नोरनाची जें पिटिशन चालू आशिल्लें, डिस्क्वॉलिफिकेशन पिटिशन, तें डिसमीस केल्लें आसा आनी आयज साकून आमी तें दुसरें पिटिशन आशिल्लें पळय गिरीश चोडणकाराचें, तें घेतलें आसा. डिसमिस. डिसमीस ग्रावंड केला. तुमचो ऑर्डर मेळटली तुमकां, जाल्यार तुमचो ऑर्डर वाचा आनी तीन त्या पिटिशन ऑर्डर आशिल्ली न्ही ती? तीन तीन पिटिशनां न्ही ती? तीन अमित तीन तीन पिटिशन जरी आसली, ते वेगवेगळ्या मनशाची वेगवेगळ्या पिटिशन. त्याच प्रमाणे पयली पिटिशन जें आसा डॉमिनीक नोरनाचें, जे जे डिस्कॉल पिटिशन आशिल्लें, तें आज डिसमीस केलें. फुडें केन्ना दवरला? मेन कितें ग्रावंड सर, मेन ग्रावंड? तें तुमकां मेळटलें म्हणून. तुम्ही मातसो एक सलायन सांगता, एक हायलायट.